दिवचल नगरपालिकेचेर बाजारातली कांय दुकानां मोडपाची पाळी आयल्या। नव्या मार्केट प्रकल्पा वेळार 24 दुकानांचे स्थलांतर केले। पालिकेच्या मुख्य अधिकाऱ्यान ही कारवाय केली। गाडे काडिल्ल्यान आता ती सुवात पार्किंग खातीर वापरपाक मेकळीक जाल्या। बाजार संकुलाच्या उक्तावणा वेळार 24 दुकानांचे स्थलांतरण जाल्ले। आता 18 दुकानां नव्या संकुलात स्थलांतरीत केल्यात। ही 18 दुकानांय वेगळीच उडयतले अशें दिवचल पालिकेचो नगराध्यक्ष कुंदन फळारीन सांगले। चीफ ऑफिसरान सगळे इन्स्पेक्शन करून तेणे निर्णय घेतला की तो ऑलरेडी तेणे म्हाका दिसता चेईक आनी एमीक इन्स्ट्रक्शन दिला की कितें ते एस्टिमेट करा आनी मागीर सोमतो दात घालतले डिमोलिश करपाक। 18 आमी शिफ्ट केल्या, 6 उरल्या। तेंचे मातशे थोडे डिफिकल्टीज हा प्रॉब्लेम हा ते सॉल्व जाले की तेंकां भितर आमी हे करता। 24 शॉपां न्हू सगळी ऑल टुगेदर 24। ते 18 आमी ऑलरेडी आमी शिफ्ट केल्या। आता 18 डिमोलिश करतले, बाकीचे आसा ते दवरतले। तो पार्किंग न्हू ती एरिया, पार्किंग ती टेम्पररीली आमी दिल्ले ते मोडूकूच जाय न्हू। काय ना, सीओ सरान काल वचून बरे प्रॉम्प्ट एक्शन घेतल्या। इन्स्ट्रक्शन दिला तेंकां एस्टिमेट करपाक आनी कामाक लागतले। बेगीतले बेगीन आमी ते हे करता। मजगती गाड्यांचे शिफ्टिंग जाल्या बरोबर पोरणे सुवातेर आशिल्ले गाडे ताबडतोब काडून उडोवचे आणि ती सुवात पार्किंगेक मेकळी करून दिवची अशी मागणी फुडें आयल्या। आमी हांगासर पळयता हे बारीक बारीक गाडे आसा, हे गाडे सध्या बंद आसा। तेन्ना हे बंद गाडे ह्यान पयलीं म्युनिसिपालिटीन हे हांगासर व्हडली बिल्डींग बांदलेली, त्या बिल्डिंगेक बांदच्या खातीर तांकां हांगा शिफ्ट केल्ले। आता ऑलरेडी ह्या गाड्यांनी जे कोण आसले तांकां ऑलरेडी म्युनिसिपालिटीन तेंच्या ओरिजिनल जाग्यार तांकां शिफ्ट केल्ले आसा। आणि तेन्ना हांगासर जे हे गाडे आसा आनी एम्प्टी स्पेस आहा फाटसून, आमी हांगासर रावल्ल्या कारणान हांगासर आमी पळयल्ल्या कारणान रातचे हांगा भरपूर गैरकृत्य कामां चालू आसता। तेन्ना आमची म्युनिसिपालिटी कडेन इतकेच मागणी आहा, कित्याक आता तुमचे हे काम जाल्ले आहा तेन्ना हे हांगासरले गाडे उडोवन हांगा सामकी पार्किंग एरिया करपाची। कित्याक सांग, ह्यान फुडें मोठी कितें घडपाक जायना, ह्या खातीर आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन मागणी आसा की म्युनिसिपालिटीन ताबडतोब हे आसा ते डिमोलिश करचे आणि टोटल एरिया ही पार्किंग कशी दाखोवपाची। गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार।